गोंयकार भावांक आनी भयणींक उलो मारूंक सोदतां की आयज जे कोविडाची मरणां आनी कोविड एफेक्टेड पीपल इतले सुबेज जाल्ले आसात एवरी डे 50 मायजो थोडे उणे मरप म्हणजे ही एकदम दुखाची गज जावन आसा. जोणेकलाक जाका जावंक ना वो तांची फॅमिली भायर पडूंक ना मरूंक ना तांकां हें कांय न्ही, पूण दुसऱ्यांच्यो ज्यो फॅमिली मेल्यात म्हाका चिंतूं येता तांचें दूख कितलें आसतलें तें. आनीक हांव सरकाराक ब्लेम कोत्तां, भोव करून चीफ मिनिस्टराक, कित्याक ताणें दोळे धांपिल्ले आसात फॉर देयर ओन सेल्फीश इंट्रस्ट. दे हॅव स्टील नॉट टेकन डिसिजन फॉर ए लॉकडावन. आनी हांव एप्रिशिएट कोत्तां की जायते लोकल बॉडीज पंचायतांनी जावं लोक मुखार येवन तांणी आयज गांवांनी लॉकडावन केल्लो आसा. तांचो हेतू कितें? लोकांक पनीश करपाक न्ही, फकत हें पळय कोवीड वाडटा तें देंवतलें काय म्हूण ते प्रयत्न करतात. कित्याक सरकार न्हिदलेलो आसा, देखून सरकारान दोळे धांपिल्ले आसात. तेन्ना हांव चीफ मिनिस्टराक उलो मारतां, कीप ऑल युअर इंट्रस्ट असायड, टेक एवरीबॉडी इंटू कॉन्फिडन्स, डोंट थिंक ओन्ली यू नो एवरीथिंग. You are chief minister, there have been many chief ministers. This pandemic is affecting the whole state of Goa. तूं एकलो सॉल्व करतलो म्हणची नाका, कित्याक तुवें दाखयलें की तुकोडे जायना आनी तुवें गोंयचें पाड घालें, इतले दीस एक्शन घेना जायना. आतां टेक एवरीबॉडी इंटू कॉन्फिडन्स, टेक एवरीबॉडीज व्यूज. ओनली देन वी मे बी एबल टू कंटेन this spread of the pandemic in Goa. आयज आमी पळयल्ले आसात लिक्वीड ऑक्सिजन मेळना. आमी जाणात पयल्यो जायती कंपनीज सप्लाय करताले, ती आतां एक कंपनीक दिल्ली आसा. आतांच हांव आयकतालो कितले जाण मेले बिकॉज ऑफ नॉन एवेलेबिलिटी ऑफ ऑक्सिजन. सो तेन्ना हांव मागतां जाता तितले बेगीन एकामेकाचेर घाली नाकात. Health Minister responsible, Dean is responsible, somebody else is responsible. For us, the government of Goa, headed by you, Chief Minister, is responsible. So take everybody into confidence. तांच्यो views आयक, आमकांय कोट्टा. हांवूय आहा, आम MP of representing South Goa. म्हाका तुमी केन्नाच आपयनात. Please call me also, take my views. This is only to curb the spread of COVID-19 in the state. तिसरी गोष्ट, परतून लोक म्हणटाय कोण एग्जाम केन्ना जातल्यो भुरग्यांल्यो, तूं आजून डेट दिनात. सो टेल देम ऑल दीज आर पोस्टपोन. पयले लोकांक जीव आहल्यार तो हाल्या एग्जाम आन्सर करतलो. आमकां लोकांची सावूद आरोग्य आनी जीव इम्पॉर्टंट. So keep them aside. Sangtaga, the new date will be mentioned. Till then, exams, everything is postponed. Testing, आज इतली वर्शीक जाल्ली आसा. कोणूय टेस्ट करता ताजो रिजल्ट 3-4 दिसांनी. म्हणजे ताजे मोदें तो कोणाक मेळटो, तो पॉझिटिव्ह जाता, तो ताका पास करतलो. सो इमिजिएटली फर्स्ट पळय रॅपीड टेस्टिंग जातालें, ते भशेन एक दीस भितर यू शूड नो. मागीर वस्त मागीर करें, ताका टेस्टिंग गेलें, कितें सिम्पटम आहाय रोखडें तांकां वखद दियात. आयज लिक्वीड ऑक्सिजन ना, आनीक ह्यो इनाय दोज इंजेक्शन्स which increase your oxygen content, they immediately ani adai ani vadoya, give it to hospitals so that all these medicine increase the immunity of these patients, because nobody wants to die. गोंया मेल्या ते आमकां चड जाले लोकांचे गोंयचे. सो हांव मागतां चीफ मिनिस्टरा कडेन आनी दोतोरां कडेन मागतां, तुमी भरपूर काम केल्लें आसा. तुमकां हांव परबी दिता, हांव तुमचो गुन्यांव करिना. ऑल ऑफ अस हॅव आवर शॉर्टफॉल्स. दीस आनी रात तुमी काम केलां. प्लीज कंटिन्यू
in the interest of the state, in the interest of humanity. कितें बरें केल्लें ताजो इफेक्ट तुमकां देव दितलो. आनीक हें कंटिन्यू कोराय आनी लोकांक सेव कोऱ्यात हेंच आमची मागणी तुमकोडे. आनीक आतांच हांवें कलेक्टराक एक एम्बुलन्स आनी एक हर्स वॅन आनी जात जाल्यार लिक्वीड ऑक्सिजन कितें सिलिंडर्स दिवपाक हांव तयार आहा म्हणून आतांच कलेक्टराक सांगलां. आनी ऑलरेडी हांवें सँक्शन केल्लें आसा एम्बुलन्स आनीक एक हर्स वॅन. ते भशेन हांव मागतां की कोण म्हणटा ते आमी निवडून हाडलोले मनीस कितें कोत्ताय, आमच्यान कितें करपाक जाता. आमी सरकार न्ही, सरकार BJP सरकार आहा हिंगाय आनी सेंट्रलाकूच आमी उलोवपाकूच उरल्या. सरकार ओन्ली एश्युरन्स दिता. सेंट्राकूच काबार केले 3.5 lakhs per day आनी गोंयाय 3,000 3,500 जाल्ले आतां 2,500 पावले. इज अ बिग नंबर फॉर गोवा. तेन्ना हांव हात जोडून मागतां पयलो सरकारा कडेन टेक मेजर्स टू कंटेन दीस ग्रोथ ऑफ COVID-19 इन द स्टेट. तेच भाशेन लोकां कडेन मागता. जेन्ना आतां ही रेस्ट्रिक्शन घाल्यात ती तुमकां पानीश करपाक न्ही. MLA आनीक लोकल बॉडीज ज्यो मागतात तुमकोडे हें शटडावन करतात तें तुमकां पानीश करपाक न्ही, फकत तुमकां कोवीड जायना जावपाक आनी तुमी दुयेंत पडना जावपाक. तेन्ना प्लीज कोऑपरेट विथ ऑल दीज पीपल सो दॅट द ग्रोथ ऑफ COVID-19 इज कंटेन. आनीक हें म्हणून हांव मागतां आनी रावतां तुमी हे सगळे कोऑपरेट करतल्यात, कित्याक कितें एकल्यान जाता तें करून दाखयतल्यात आनी हे भशेन हो कोवीड आनी वाडोवपाक आमचे गोंयांत दिवचें ना. सगल्यांक देव बरें करूं. सो टेक एवरीबॉडी इनटू कॉन्फिडन्स. तांच्यो व्ह्यूज आयक. आमकांय कळटा. हांवूय आहा, आय एम MP ऑफ रिप्रेझेंटिंग सावथ गोवा. म्हाका तुमी केन्नाच आपयनात. प्लीज call me also, take my views. This is only to curb the spread of COVID-19 in the state. तिसरी गोष्ट, परतून लोक म्हणटाय कोण एग्जाम केन्ना जातल्यो भुरग्यांल्यो तूं आजून डेट दिनात. सो टेल देम ऑल दीज आर पोस्टपोन. पयले लोकांक जीव आहल्यार तो हाल्या एग्जाम आन्सर करतलो. आमकां लोकांची सावूद आरोग्य आनी जीव इम्पॉर्टंट. सो कीप देम असायड. सांग ताका द न्यू डेट वील बी मेन्शन. टील देन एग्जाम्स एवरीथींग इज पोस्टपोन. टेस्टिंग आयज इतली हरशीक जाल्ली आसा. कोणूय टेस्ट करता ताजो रिजल्ट 3-4 दिसांनी. म्हणजे ताजे मोदें तो कोणाकूय मेळटो तो पॉझिटीव जाता तो ताका पास करतलो. सो इमिजिएटली फर्स्ट पडे रॅपीड टेस्टिंग जातालें ते भशेन एक दीस भितर यू शूड नो. मागीर हे वस्त मागीर कराय. ताका टेस्टिंग गेलें. कितें सिम्पटम आहाय रोखडें तांकां वखद दियात. आयज लिक्वीड ऑक्सिजन ना आनीक ही नाय दोज इंजेक्शन्स which increase your oxygen content. They immediately आणि हाडाय आणि वाडोवया. Give it to hospitals so that all these medicines increase the immunity of these patients because nobody wants to die. गोंया मेल्यात ते आमकां चड जाले लोकांचे गोंयचे. सो हांव मागतां चीफ मिनिस्टरा कडेन आनी दोतोरां कडेन मागतां तुमी भरपूर काम केल्लें आसा. तुमकां हांव परबी दिता. हांव तुमचो गुन्यांव करिना. ऑल ऑफ अस हॅव आवर शॉर्टफॉल्स. दीस आनी रात तुमी काम केलां. प्लीज कंटिन्यू इन द इंट्रस्ट ऑफ द स्टेट, इन द इंट्रस्ट ऑफ ह्युमॅनिटी. कितें बरें केल्लें ताजो इफेक्ट तुमकां देव दितलो. आनीक हें कंटिन्यू कोराय आनी लोकांक सेव कोऱ्यात हेंच आमची मागणी तुमकोडे. आनीक आतांच हांवें कलेक्टराक एक एम्बुलन्स आनी एक हर्स वॅन आनी जात जाल्यार लिक्वीड ऑक्सिजन कितें सिलिंडर्स दिवपाक हांव तयार आहा म्हणून आतांच कलेक्टराक सांगलां. आनी ऑलरेडी हांवें सँक्शन केल्लें आसा एम्बुलन्स आनीक एक हर्स वॅन. ते भशेन
हांव मागतां की कोण म्हणटा ते आमी निवडून हाडलेले मनीस कितें कोत्ताय आमच्यान कितें करपाक जाता. आमी सरकार न्ही, सरकार BJP सरकार आहा हिंगाय आनी सेंट्रलाकूच आमी उलोवपाकूच उरल्या. सरकार ओन्ली एश्युरन्स दिता. सेंट्राकूय काबार केले 3.5 lakhs per day आनी गोंयांय 3,000 3,500 जाल्ले आतां 250,000 पावले. इज अ बीग नंबर फॉर गोवा. तेन्ना हांव हात जोडून मागतां पयलो सरकारा कडेन टेक मेजर्स टू कंटेन दीस ग्रोथ ऑफ COVID-19 इन द स्टेट. तेच भाशेन लोकां कडेन मागता. जेन्ना आतां ही रेस्ट्रिक्शन घाल्यांत ती तुमकां पानीश करपाक न्ही. MLA आनीक लोकल बॉडीज ज्यो मागतात तुमकडे हें शटडावन करतात तें तुमकां पानीश करपाक न्ही, फकत तुमकां कोवीड जायना जावपाक आनी तुमी दुयेंत पडना जावपाक. तेन्ना प्लीज कोऑपरेट वीथ ऑल दीज पीपल सो दॅट द ग्रोथ ऑफ COVID-19 इज कंटेन. आनीक हें म्हणून हांव मागतां आनी रावतां तुमी हे सगळे कोऑपरेट करतल्यात, कित्याक कितें एकल्यान जाता तें करून दाखयतल्यात आनी हे भशेन हो कोवीड आनी वाडोवपाक आमच्या गोंयांत दिवचें ना. सगल्यांक देव बरें करूं.